नयनार लोकांनी पळयलें जाल्यार तांकां दिसतलें आनी जे अळमी खायरे गोंयचे लोक आसात तांकां हें कितें चल्लां कांय कळचें ना, पूण हें एक अत्यंत म्हत्वाचें अळम्याच्या शास्त्रांतलें की ही जी अळम्याची टोपी आसता ती काडून ताजो शिक्को घेवचो पडटा आनी तो पोंदान मागीर सारको त्या प्लास्टिकाचेर येता. तो आमकां स्कॅन करूंक मेळटा, तो डायरेक्ट मायक्रोस्कोपाचेर मावंट करून स्टडी करूंक मेळटा आनी अशा पद्दतीन ही अळमी आतां रात मेरेन म्हाका ताजें डिपॉझीट मेळटलें पोंदान आनी मागीर तें स्टडी करून फुडें मागीर ताजे स्लायड बिडी करून आमी फुडलो अभ्यास ताजेर करतात. म्हणटकीच ती धवी गोंयची रोहिणीची अळमी म्हणून हांवें नांव जांकां दिलां टर्मिटोमायसीस अल्ब्युमिनोसिस. ही काणकोणांतली एक प्रमूख जात जाल्यार त्या टर्मिटोमायसीस अल्ब्युमिनसची ही टोपी हांवें दाण्या पासून वेगळी केल्या आनी ती आतां हांगा अशी एक टोपी दवरल्या आनी ताजे वयर एक टिश्यू पेपराचो उदकान भिजोवन कुडको दवरला, कित्याक ताका लागून आर्द्रता म्हणजे ह्युमिडिटी वाडटा आनी त्या अळम्यांच्या बियांक प्रेरणा मेळटा की पावस पडटकीच ती सगळीं बियां भायर सरतात आनी ताजो शिक्को सारको त्या हाजेर सांज मेरेन येतलो आनी ताजो एक सेपरेट व्हिडियो तुमकां दिसतलो.